Honorable MLA and GSIDC Vice Chairman Shri Kedar Naik inaugurated a new combined harvesting machine near the chapel on Coco Beach Road, Nerul. The initiative aims to support local farmers by improving harvesting efficiency and promoting modern agriculture practices in the region. Several farmers, local representatives and officials were present during the inauguration ceremony. त्यांनी काही दिवस पयलीं उलोव मारलेलो आनी सांगलेलें की आमची शेतां जी आसा ही पिकल्या म्हणून आनी शेतां पिकतकूच टायम काडनासतना कित्याक आतां अनसिजनल रेन आमी म्हणटात म्हणजे पावस खंयच्या टायमार पडटलो हो कळना आनी जेन्ना शेतां पिकलेलीं आसा आनी मदींच असो जर पावसाचो एक व्हाळ आयलो जाल्यार सगळीं शेतां इतली मेहनत तेंची जी आसता ती व्यर्थ वता. तेका लागून ताबडतोब आमी सांगलेले दिसा 10 तारीख 10 तारखेक आमी आयज तांकां सगळ्यांक हार्वेस्टिंग मशीन दिलेली आसा आनी सगळे कडेन एडिशनल मिशिनां आनीक येतलीं कित्याक सुरवातेक लागून एक मशीन सगळ्यांक आमी दिला. हांव संदीप बाईन सांगलां अशें की सगळ्यांकडे रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी म्हणजे सगळ्यांच्या भितर समजून एक एक करून आपापली कापणी जी आसा तेंच्यांनी करून घेवची. आपले फुडें आपले फाटी करनासतना कित्याक सगळे शेतकार भाव आसा हे आमचेच आसा आनी ताका लागून सगळीं म्हणजे पिकले खंयची पयलीं शेतां ही पयलीं कापून घेवची. आमी ज्या भशेन आमच्या शेतकार भावांक आमी प्रॉमीस केलेले तशें आमी तांकां ह्या फावटी खतूय दिलेले फर्टिलायझर म्हणटा तें आमी पावयल्ले. हेच्या फुडें सुद्दां जो सहकार्य म्हाजे कडल्यान आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबरा कडल्यान आमच्या पंचायती कडल्यान जो सहकार्य आसा हो सदांच आसतलो आनी हे करता आसतना आमच्या मदीं आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर आसा आमचे सरपंच राजेश कलांगुटकर, पंचायत मेंबर आनी म्हाजो मित्र सुदेश गोवेकर आमी दिचा म्हणटात, पंचायत मेंबर शिवानंद गोवेकर भाऊ, डेप्युटी सरपंच विनी म्हाजे सगळे शेतकार भाव हांगा आयिल्ले आसा. हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांव पंचायत आनी जिल्हा पंचायत अनेकदां सांगता की फुडें जो जो सहकार्य लागतलो शेतकार भावांक तो आमी दितलो. आमी तांकां अन्नदाता म्हणटा तेंची जी मेहनत आसा ताका लागून आमी सगळे आमच्या पोटान म्हणटा तशे गोटे आमचे वतात. तांकां हांव एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा कडेन मागता की तेंचें बरें पीक ह्या फावटी जालां तांकां बरो फायदो जावचो म्हणून. कित्याक तेंची मेहनत जी आसा हे भर पावसान ते कांय पळयनासतना भिजून सगळीं कार्य करता आनी आतां तेंचे म्हणजे देवान तांकां आयज आतां हेजो पुरावो म्हणटा पळय तो दिवपाचो आसता. सो देवा कडेन म्हाका तेंची कापणी बरी जावन तांकां बरें धनधान्य मेळ्ळें पुरो म्हणून देव बरें करूं. कित्याक म्हाजे पयलें कार्ड तुजें पयलें कार्ड अशें ना म्हणटा. एके लायनीन सगळ्यांनी वयचें आनी सगळ्यांचें शेत जें आसा तें लिवन घेवचें, मळून घेवचें. कित्याक सगळ्यांक दिसता म्हाजे पयलें जावचें म्हणून सगळ्यांक दिसता. पूण हें मिशीन येयलां हे सगळ्यांचें जें शेत लिवपाचें मळपाचें आसा सगळ्यांचें करतलें तेजे उपरांत हांगासान वयतलें. तेन्ना हे मिशिनाचो बरो उपयोग करून तुमी सगळ्यांनी घेवचो